हय, मिराबागच्या लोकांची चळवळीत आमी सहभागीपणान वांटो घेवपा खातीर आयला, कित्याक तांचे खरोखर हे निर्दयी सरकारान हे आक्रमण मांडलां अशें म्हाका दिसता. कोणा खातीर आनी कित्या खातीर तांचे आतां बळी घेतला. सगळे शहरी विभाग तुमी नाशाडी केली, विबाडले, पिंजले. आतां तुमी गांवांनी वचून तांकां तेंचे जगणे आनी राहणे आसा ते उद्ध्वस्त करून उडयता. तांची जंगलां गेली, तांची न्हंय व्हरता. कोणा खातीर? उदक आसा ते साळावलीचे सगळे गोंयकाराक पुरो, म्हणल्यार गोंयान येता ते सगळे मायग्रंटाक दिवपाक पुरो ना. आनी भांडवलदारा खातीर तांची इतली आस वाडत वता. ते 30, 50 and 60 MLD जाला पळय, ही मायग्रंट अँड भांडवलदार कॉर्पोरेट greedy people who come to Goa and who are accommodated by the politicians, not at the cost of removing the people from the village. गांवची लोकांचे राहणे उद्ध्वस्त करून तुम्ही तांकां कसले सवलती दिवची गरज ना. दिस इज नॉट कॉल्ड ease of doing business. This is ease of telling lies to people and denying them their old shelter, which is a criminal offence according to me. The fundamental right of every Goan is to have a safe house, safe drinking water, and their environment should be protected first. ग्लोबल वॉर्मिंग म्हणटा आमी आनी हांकां बुडोवन मारपाचे ती आमची भावना न्ही. हांगा शहरान तुमी केले कबाडे, आतां थंय तांच्या गांवांनी वचूनय उद्ध्वस्त करता, हे बरोबर न्ही. अँड म्हाका एक विनम्र विनंती आसा. विनम्र म्हणचे पडटा बिकॉज आमी देखीवत लोक, आमी हे न्ही ग्रीडी पीपल न्ही, म्हणजे आशेदार न्ही. आमी सवकासायेन बरे अभिमानान जगपाचे गोंयकार. सीएमाक, तुमच्या मंत्रीगणाक सगळ्यांक एक आव्हान, बरें ते तुमी आमच्या लोकांक दियात. खोटी सांगून तांकां रस्त्यार घालू नाकात. मिस्टर सुभाष शिरोडकर, यू कॅन नॉट डू दीस टू दीस पीपल. 10 किलोमिटराचेर साळावलीचो डॅम आसा आनी हांगा बंदारो करून कोणा खातीर करता तूं? तांकां उद्ध्वस्त करून. थंय सारवण वचून तुमी भिशोल्ले, थंय बी काडा आशिल्ली ती काडली आनी भांडवलदाराक दिली जमीन. आनी गोर गरीब जनतेची सगळी शेतां काडून तुमी लाखांनी स्क्वेअर मिटर काडले. ते लोकांक खबर ना तुमच्या सारकी अशी चळवळ सारवण बिचोली चलता. थंय बी ताणें काडा म्हणल्यार एग्रीकल्चरल अँड इरिगेशनल पर्पज ती रिजर्व आशिल्ली जमीन ती तांणी डिनोटिफाय करून आनी कितली लाखांनी फक्त हे काजिनो जुगार ह्या वेवसायाक दिवपाक तुमी तुल्लेले आसा. इन द नेम ऑफ ईज ऑफ डुईंग बिझनस. वी डोंट वॉन्ट वेशा बिझनस इन गोवा. वेशा वेवसाय गोंयची अस्मिताय न्ही. आमी ताजी कठोर निंदा करतात. अँड डोंट मेक प्रोविजन्स फॉर द कॉर्पोरेट्स to take care of our downtrodden, our backward, our village, rural areas. Our rural areas are our lungs and our water source. That is जीवनदायिनी आमची आसा न्हंयो, त्यो सांबाळपा जाय आनी तांकां सांबाळपा जाय. तांची घरां बुडोवन तुमी दुसऱ्याची तान आनी कॅम्पा कोला बी सगळ्याक दिवपाचें कार्य करनाका. वी नो ह्या लोकांकय बी आतां बेस बरें कळून आयिल्लें आसा की तांचे अकरेक कितें अवकात जातली ती. ते आज आपण आपलो एक मुद्दो घेवन आयला, आपले नैतीक हक, फंडामेंटल रायट्स. डोंट सेंड दीस रायट पुलीस एंड ऑल इंटिमिडेट पीपल. नोबडी हांगा आक्रमण आनी हे घेर करपाक कोण येवना आर्मार. हांगा बरे भशेन भासाभास जाल्ली, तुमी वेळोवेळ तांचे आयकल्ले जाल्यार ती त्या गांवांत सावन शहरान येवन पांय चोरोवपा नाशिल्ली.